गार्बेजीचो माउंट तुवें पयलो आसतलो. हे आतां कमीचे कमी म्हणल्यार म्हाका दिसता 3 वर्सां जाली, 2.5 ते 3 वर्सां. हो ल्हान आसलो तो व्हडलो जायत रावला. तेज्या पयलीं ऑपोजीट सायडीन घालताले. हांवें पर्सनली व्हेकल JCB हाडून सगळें क्लियर करून ते हांवें क्लियर करून उडयल्लें. आतां हे सायडीन हळू हळू करून ते आतां व्हडली जावपाक लागला. आनी हो वेस्ट कोण मनीस खंयचे right from industrial estate to office goers सगळे हाडून उडयता हिंगा. आनी इतलो वेस्ट जाला. हांव ते पळय कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय तेंचे कडेन उलयतालो, ते आयज सारके हेल्पलेस जाल्या. ते प्लीड करता कोणूय तरी हातीन घेया म्हूण हो विशय. आतां कोणा कडेन घेवपाचो? गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटान ते मनीस घातलेले, पूण गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटान जे पळय मनीस घातले रस्त्यार only for certain amount of dry waste, जो पळय असो बसींतल्यान कोण कोण उडयता, कोण आनी कितें उडयता, बारीक बारीक आसता पळय तो कलेक्ट करपाक. पूण असले माउंट्स आनी येतले व्हडले गार्बेज हाडून मारता पळय तसली कामां करपाक न्ही. This is total negligence and crime. जे पळय आसा मनीस कोण अशें हाडून उडयता तांकां धरपाचें आनी असली फायन घालपा जाय की they are deterred next time की असली आपूण करपाचें ना म्हणून. आतां तुमी विचारतले कोण हाडून घालता? It is very difficult. थोडे म्हणटा CCTV घाला, थोडे म्हणटा आनी कितें करा, बट हातून म्हाका दिसता there has to be a vigilance. Vigilance failure जाल्लो आहा. गोवा मॅनेजमेंट, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटान म्हाका दिसता हेजेर दखल घेवपाची गरज आहा. आनी हो हांगा एकूच होच माउंट न्ही, हे रस्तो फूल आख्खे हेजेर इस्टर्न बायपास म्हणटा आमी हेका, हो आर्लें बायपास, ते आख्खे आर्लें बायपासाचेर वचून पळोवपा जाय. रस्त्या सायडीन घाणी मारता सगळ्यो.